मुखार केन्नाच वेचनात कित्याक एक बरी स्टोरी जाय बरोबर तियात्र पळयतले जाल्यार. सो अवॉर्ड फॉर द बेस्ट स्टोरी. Best story, Bridge Jacob. Motian Tario Pavo. Indo Pavo is speech kata. Putra ni tayo स्टनो फाटल्यान चाक चलता ते कोणेच पळोवंक ना. कितले पर्सेंट अवॉर्ड तुका वोटींग जालां तें कळटा. सो हाचेर चडशी कोणाचेर नदर वचोंक ना. स्पेशली जॉयबीनान केलां कारण कांय जाण म्हणटात की तो आपणाक जाय तें दिता म्हणून. ताका लागून इश्टानो जेन्ना पाद्र पियो तियात्रान अनाउन्स केलो कांय जाण म्हणूंक लागले जेकब आतां देवाचे आनी पाद्रीचे तियात्र बरयता. म्हजो बरोवपाचो हेतू आसलो की देवाचेर आनी पाद्रीचेर तियात्र बरोवन पासून अवॉर्ड मेळोंक जाता. तशेंच डायलॉग तर त्या तियात्रान ना जाल्यार त्या तियात्राक आनीकूच स्पेस आनी वजन येना. आनी हेच एकदम पेस आनी वजन दिवंक बेस्ट डायलॉग अवॉर्ड गोज टू Francis Getwin. प्लॅटफॉर्माचेर रावन हे अवॉर्ड फावो केल्ल्या खातीर हांव सगळ्यांच्या नांवान सगळ्यांक कोणाक अवॉर्ड फावो जाला तांच्या सगळ्यांच्या नांवान धाकटेशेंच देव बरें करूं म्हणटा बाब जॉयविनाक. कित्याक ताणें आपल्या बोल्सांतले पयशे मोडून हे अवॉर्ड आमकां फावो केले. हांव कोणें वोटींग केल्या त्या लोकांकूय काळजाच्या खोलायेंतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी असलेच अवॉर्ड मुखारूय ताणें वचचें. कित्याक ह्या अवॉर्डा वरवीं जायत्या आर्टिस्टांची उर्बा वाडटली आनी ह्या पार्कार नवे नवे आर्टिस्ट भितर सरतले. आनी एक धाकटीशी आउट ऑफ लँड हें हांव सांगूंक सोदतां. तो स्पीच करता आसतना बाब जॉन डिसिल्वान सांगलें की हो वावर तर मुखार येतलो जावं आनी आदल्या आर्टिस्टांचो गूड आसतो येतलो जाल्यार हे विडियोज युट्यूबाचेर वा आनी कित्याचेर अपलोड करूंक जाय. हांव युट्यूब म्हजें चॅनल उक्तें करूंक नासलें हांवें. म्हाका मोटिवेट करपी हें युट्यूब चॅनल उक्तें करपाक बाब जॉयविन हांव काळजाच्या खोलायेंतल्यान ताजे उपकार आठयता. ताका लागून युट्यूब चॅनल उक्तें करूंक पावलो. ताचे उपरांत म्हाका मोटिवेट केलो बाब लॉरी ट्रेवासो आनी बाब जॉन डिसिल्वा. आयज हांव ज्यांच्यांनी कोणें युट्यूब चॅनल उक्तें करूंक ना तांकां मोटिवेट करूंक सोदता. कित्याक पयशे मेळटा म्हणून पयशे मेळटले म्हणून न्हू. कित्याक आमी आयज ना फाल्यां संवसार सोडून वयतले पूण आमचो वाव तर मुखार उरतलो हो उगड आसा दवरतलो जाल्यार युट्यूब चॅनल आमकां बरो एक मिडियम आसा. सो सगळ्यांक ते उपकार मागता जावं ते कॉमेडियन जावं ते कोण सिंगर जावं आनी कोण कितें बरयता पालकार वावर करता ताणें आपलोसो धाकटोसो वावर युट्यूबाचेर पयशांक लागून न्हय पूण फॉरेवर आपलो उगड आस दवरपाक एक संविधान कसो वचचो म्हणून देव बरें करूं म्हणटा. दोन मित्र म्हजे आयकल्ले खातीर बरें करूं बरी येवजण बरी सूचना दिली आनी देव बरें करूं आमचो सिरीज. बेस्ट डायरेक्टर लॉरी ट्रावासो. चित्रांतली फुलां. आनी जोरदार ताळयो आमच्या लॉरी फॉर द बेस्ट डायरेक्शन. देव बरें करूं सगळ्यांक. आनी तुमचो इलाय कितले अवॉर्ड मेळ्ळे ते म्हाका आनी आमकां म्हणजे आनी इतले अवॉर्ड मेळ पार्टी बऱ्या घरची इतले अवॉर्ड मेळोन तो म्हाका पिक्चराक येना अजून. पुन्हा टायटल जेन्ना तेगे रेडी जाता तेजो स्पेलिंग कितें सारकें जाल्यार चोय म्हूण तें बंद धाडटा. ओके देव बरें करूं. इतले अवॉर्ड्स फावो जाले हाचे खातीर. आनी म्हजी टीम जे बराबर आसात सगळे जावं फ्रँकी जावं विल्बन रियोमा ही सगळीं हांगासर आसात. नॉर्मन सगळ्यांक देव बरें करूं. कारण डायरेक्टर जाण आसता की तूं सुचपाक पडटा. देव बरें करूं तुजें उतर. आनीक आतां बरोवप एकदम
बरोवप बरें आसूंक जाय. जितलें बरोवप बरें आसता तितलेंच उमेद येता आर्टिस्टांक ती मुखार लोकां मदीं आपल्या एक्टिंगानसून ताचें बरोवप दाखोवप आनी हाकाच वाखाणी करपाक आमी अवॉर्ड दितात. बेस्ट रायटर. Best writer, Comedian Agostino. Moji Sasu. बाप जयविनावर आनी उलोवपाचें कांयच उरप ना. ताचे आत आनी पीत पासून काडले. सो आनी कांय सांगपाचें उरप ना. इतलेंच मागता जयविनाक देवान भरपूर भलायकी दिवची आनी जाता जाल्यार म्हाका जाणटो करचो आनी तुका भुरगो दवरचो. कारण बरेंच आपल्या कश्टाचे तुड म्हणून हे अवॉर्ड्स तो आमकां दिता. आमकांय बरें दिसता. पूण आमी आयज पासून जयविनाक कांयच दिवंक ना. मोठ्यान ताळयो मारया. देव बरें. म्हाका दिसना तूं इतलो बेगीन जाणटो जायत ना. आनीक 31 वर्सांनी घडी जायत दिसता. सुपर हिट OTTचे अवॉर्ड फावो जाताना हांगासर बेस्ट रायटर कॉमेडियन ऑगस्टीन म्हाज्या वांगडा आसा. सर तुमकां कशें दिसता हेज अवॉर्ड फावो जाला? आमी एकदम खुशाल जालो. कारण म्हाका दिसता हें 3रे वर्स हो बेस्ट रायटर अवॉर्ड म्हाका फावो जाता. खरेंच जायते जाण म्हणटा तुजें बरोवप एकदम बरें आसता म्हणून. आनी जेन्ना बरोवप बरें आसता तेन्ना कलाकारांकूय उमेद येता. हांव काळजाचें कला आयकतां जयवीन बाबाक आनी ताजे फॅमिलीक काळजांतां देव बरें करूं म्हणटा. आतां फाटलीं 3 वर्सां तुमी जाणा की जॉयवीन बाब हे अवॉर्ड सेरेमनी स्वता करून हाडटात, घडोवन हाडटात. ह्या विशीं कितें? वालोर ताका. कारण कोणाचेच लागीं एक रुपया घेनासतना आपल्या बोडसांतले पयशे म्हणून जयवीन बाब आमकां हे अवॉर्ड फारीक दिता. सोच सांगचें म्हणल्यार जयवीन बाबूय आमचेच भाशेन तो काजारां बाजारां शुटींग करता, रात फोडटा आनीक आपल्या बोडसांतले दूड म्हणून हे आमकां दिता. देखून हांव जयवीनाक बरें